माझे नाव दत्ता पालेकर. तर म्हाका एक सांगा, आता हेचे मळे तळे आहा पळय, तळ्यान नुस्ती मेले, ह्यान पयलीं केन्ना जाल्ले त्याच्या पोरूय मेल्ले, हय. पोरूय मेल्ले. म्हणजे वर्सांचे मरतात, कित्याक मरतात ते कांय कळना. ओके. आता भरपूर नुस्तें मेला. हाजे पयलीं हे पयलीं सगळी पळय एरिया आसली पळय, ती पयलीं शेताची एरिया. मागीर ते हांगासर उदीक भरता बुट्टी येताले हांगा. मागीर आतां तेंचे कितें केलें, मागीर ते आमच्या परिकारान मागीर तळे बिळे बांदले, सगळें केलें, ते जालें. तरी मागीर मातशें उदक येवपाक लागलें. मागीर परत बाबू स्पॉन्सरान ते व्हरून ते व्हडले व्हडले पंप बसयले आनी त्या पंपान ते मागीर पंपिंग करून ते उदक भायर वयतालें. मागीर आमच्या हांगा बुट्टी येवपाची बंद जाली. कारण हें नुस्तें पळय आसा, हें बरें नुस्तें. हांगासर लोक काल पासून ते नेपाळी हांगासर आसता, तेंच्यांनी हांगासर ते पाग्यार मारून हें नुस्तें व्हेल्लें काल. आयज पळय जाल्यार आतां पळय जाल्यार कुसलो सगळें नुस्तें हें करून. फाटल्या वर्सा मेल्ले म्हणटा न्ही, हय. तेन्ना मागीर कितें इशू आहा तो रिझॉल्व जाल्लो काय जावं ना, काय जावं ना, खंय कितें काय. मागीर कोण ऑथॉरिटीन कोणी काय येवंक ना. आता कशें कळलें कांयच कळना, काय समजना. आतां पळय हें केलां, आतां पळय मेलां पळय, हांव कितें म्हणटा, गव्हर्मेंटान येवन ते पळोवपाक जाय, चॅक करपाक जाय. कशें मेलें, कित्याक लागून मेलें, कोण बाबा कितें सोडटा हांगा येवटें, तें काय कळना न्हू.